ह्या दिसांनी आमी फोन ओपन केलो की आमकां एकूच दिसता म्हणटे #गिबली आर्ट. आतां गिबली आर्ट म्हणल्यार कितें? गिबली आर्ट म्हणटे ChatGPTचो एक प्रकार जितून आमी आमचो फोटो घालतात आनी तो ग्राफिकल एनिमेटेड पोस्टर जावन तो भायर सरता. आमचो आयचो हो व्हिडिओ हाडपाचो हेतू असो की हो जो ChatGPTचो जो गिबली आर्ट आसा ताजो एक नेगेटीव इम्पॅक्ट आसा. जेन्ना आमी ChatGPTन आमचो पर्सनल फोटो घालतात तेन्ना तो तांच्या सर्वरार स्टोर जाता आनी जी थोडी कंपनीज आसात जांकां डेटा जाय पडटा तो डेटा काडपाक शकता. आतां जेन्ना ते डेटा घेतात तेन्ना तुमचो जो पर्सनल इमेज आसा तुमकां थोड्यांनी तुमी असोय म्हणून घातलेलो आसतलो की आमी आमचो फोटो दुसऱ्यांक दाखोवपाना पूण हो स्वता खातीर हो स्वता खातीर न्हू हे बाकीची जी थोडी कंपनीज आसा तो तुमचो फोटो घेवपाक शकतात. आतां ते फोटो घेवन तुमचो कसो गैर वापर करीत हेजें कांयच नेम ना. फाल्यां सकाळीं जर तुमी खंयी वचत जर तुमकां व्हडलो बॅनर दिसलो किंवा पोस्टर दिसलो आनी तितून जर तुमचो जर फोटो दिसलो जाल्यार हेजे कारणीभूत तुमीच आसतले, कारण तुमी तुमचो फोटो ते ChatGPTचेर जावं आनी खंयचे जर ओपन AI जावं AI इमेज जनरेटर आसा तेजेर तुमीच घातलेलो आसतलो. गोवा पुलिसांनी बीन हेजेर एक ट्वीट केल्लो आसा, लोकांक शिटकावणी दिल्ली आसा की जे कितें ओपन AI जे आसात जितून तुमी तुमचो फोटो घालतात जावं तुमची पर्सनल डेटा जो तुमी स्टोर करतात तेजे पासून सावध रावा म्हणून. तुम्ही पळयतात GNH.